येवकार हांव जवाहर सुरवेक हेडलायन्स. म्हादयचे झूज चालूच. पर्यावरण मोगी बरोबर कलाकारे देवले झुजात. आयताराक गुळेले चित्रांचे प्रदर्शन जाल्यार साखळे सभेक परवानगी न्हय करपाच्या स्पश्टीकरणात पालिका आनी भाजपाक गुल्ल. दाबोळी विमानतळार देवपी टुरिस्टांक जावची ना कसलीच तरेची गैरसोय. सरकारान साखळे पंचायतीकय लायल्या कामाक, सांगले येरादारी मंत्री माविन गुदिन्हून. सावड्डेच्या शेल्डेची सातेरीची जात्रा उमेदीन. 12 वर्सांनी भरता एकदा जात्रा. अनुय जात्रेक लोटली गर्दी. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. म्हादयच्या अस्तित्वा खातीर जो तो आपले तरेन तेंको दिवपाक लागला. कलाकारय झुजा मळार देवल्यात आपले तरेन. गोंयच्या वॉटर कलर आर्टिस्ट असोसिएशनान गुळेले फाल्यां मेगा ड्रॉइंगाची लायव्ह कार्यावळ दवरल्या. गोंयच्या कलाकारांक ती उक्ती दवरल्या. चित्रकार म्हादयचो विशय चित्रांच्या माध्यमांतल्यान मांडटले. ते खातीर मेगा ड्रॉइंगचो उपक्रम जातलो. 15 जानेवारीक म्हटल्यार आयतारा सत्तरीतल्या गुळेली वाळपय जातले हे कार्यावळीत सगळ्या कलाकारांनी वांटो घेवचो असो उलो मारला. आमकां अशें दिसलें की जेन्ना आमी आउटडोराक वयताले आमकां अशें फील जालें की कित्याक आमी बी सपोर्ट करचो न्हय. कित्याक आर्टिस्ट सगळे कलाकार जशे की नाटक म्हण तूं जावं म्युजीक म्हण सगळे कितें कितें करतात. सो आमी आर्टिस्टाची कॅटेगरी कित्याक सपोर्ट करची न्हय म्हणून ह्या उद्देशान आमी हो कार्यक्रम दवरलेलो आसा की आमी थंय लायव्ह वचोन ह्या आयतारा 15 तारखेर आमी आनी हांव मागता सगळ्या गोंयकारांक जे गोंयांत जे चित्रकार आसा प्लस जे हॉबी आर्टिस्ट आसात जे चित्रांच्या थ्रू आपले एक्सप्रेशन करूंक सोदतात त्या लोकांनी हांगा येवन आमकां सपोर्ट करचो आनी दाखोवचो की आमी चित्रकारूय तुमच्या बरोबर आसात. आमी विविध ठिकाणी वचून आमी हे पेंटिंग करतात. तसोच आमी गुळेली गांव हो सत्तरीचो सिलेक्ट केल्लो आसा. थंय आमी आयतारा वचून आमी पेंटिंग करपाचें आसा लायव्ह. And that means we are supporting the cause. म्हणजे आमी अशें अगेन्स्ट जाल्ले नाका. टायमिंग किती आसतलो? टायमिंग आमचो 8:30 ते आमी 1 पर्यंत टायमिंग. वेन्यू गुळेली सत्तरी. तुमच्या वांगडा कोण आनी कोण पार्टिसिपेट जातले का तुमीच करतले? ना आमच्या भितर पार्टिसिपंट म्हणजे आमी आतां सद्या आमचो ग्रुप आसा ते दे आर ऑल दे विथ अस. आणि बिसाइड्स दॅट आमी आनीक अप्रोच केल्ले आसात जशे की स्टुडंट्स आसात जे चित्रकलेन बरे आसात आनी जेंकां चित्रां आवडटा तेणी हॉबी आर्टिस्ट म्हणून सपोर्ट करचो आमकां. साधारण असे कितले आर्टिस्ट आसतात? आमच्या ग्रुपान जवळ जवळ 50 आर्टिस्ट आसात. 50-60 आणि स्टुडंट्स म्हणून एक 50-100 हय जावंक शकता. आतां ती आमकां थंय वयतकच कळटलें. ओनली वॉटर ना ऍक्च्युली आमचो ग्रुप आसा हो वॉटर कलर साठी आसा म्हणजे जे माध्यम आसा पळय ते. बट आमी ओपन दवरला कित्याक तांकां फ्रीडम मेळचो टू एक्सप्रेस. की ह्या आंदोलनात तुम्ही मुक्तपणान भाग घेया आणि आमची म्हादय जी आसा ती आमकां गोंयांत राखून दवरा मुखाल्ले पिढे खातीर. हो एकूच संदेश ह्या चित्रकलेच्या वेगवेगळ्या रंगांतल्यान आमी थंय मांडपाक सोदता. हांव सगळ्या चित्रकारां कडेन मागता की सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करचो. हो जो इश्यू आसा दिस इज अ बर्निंग इश्यू अँड आमकां सगळ्यांचो सपोर्ट मेळचो. कारण एज अ आर्टिस्ट एज अ नेचर लवर आमकां अशें दिसता की आमचो निसर्ग टिकून उरचो आणि फुडल्या पिढयेक जे कितें आयज सुद्दां तुमी पळयतात खुबशे कडेन दोंगर कापिल्ले जाता, झाडां मारिल्लीं जाता, पोल्युशन आसता. तर निसर्गाचो ऱ्हास जायत आसा. तर त्या निसर्गाक वाचोवपाचो प्रयत्न किंवा ते निसर्गा बद्दल आमचें प्रेम आमी व्यक्त करूंक सोदता. आणि ही म्हादय नदी जी आमच्या ताका आमी अमूल्य अशें जी आमी ताका अशें व्हेरी व्हॅल्युएबल जे हें आसा फुडल्या पिळगे खातीर. तर ताका लागून आमी हो लढो दिवंक सोदता आणि सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करचे अशें मागणें.
गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकर. म्हादय संकटात येयल्या. पर्यावरण मोगी झुजामळार देवल्यात. राजकीय फुडारी आवय आवय म्हणत आवयचो मोग दाखोवपाक लागल्यात. साखळे सेव म्हादयची मेगा सभा जावपाची आसली, पूण बाजाराचे सादे निमित्त सांगत आदी दिल्ली परवानगी साखळी पालिकेन न्हयकारली. ताचे फुडें एक पावल घालत साखळी भाजपान पालिकेची तळी उखलून धरल्या. पळयात. पालिकेचो नगरसेवक सांगता, म्हादय बचाव खातीर साखळे मिटिंगेक परवानगी मागप्यान खंय मिटिंग ओपिनियन पोलाची अशें सांगिल्ले, पूण ही व्हडली सभा हे उपरांत कळ्ळें. बाजाराचो दीस आशिल्ल्यान येरादारेक आडखळी येतल्यो. नगरसेवकांक आदींच सांगिल्लें जाल्यार खंय ते गांवा भायर बरी पर्यायी सुवात दाखोवपाचे. पण पेपरान दोतोरान प्रेशर हाडलो, डॉक्टरान मुख्यमंत्र्यान प्रेशर, सरकारान प्रेशर हाडलो आनी हें कॅन्सल केलें. पण वस्तुस्थिती अशी आसा की ते कॅन्सल करच्या फाटल्यान हेंच्यांनी मागताना मागली परमिशन ओपिनियन पोल सेलिब्रेशन आनी संख्या बी सांगली 1000 सकयल येतले. हें जालें तेणें ताका परमिशन दिलें आनी विथ कंडिशन की आपल्या ट्राफिकचे जर हें येवंक ना तुमी ह्या 3 दिसां भितर जाल्यार आपूण रिवोक करतलो. हें जालें. प्रत्यक्ष थंय आमकां अशें दिसून येयलें की मागला तेंच्यांनी सेलिब्रेशना खातीर, पण हे एडवर्टायज करतात भायर सबंद गांवागांवांत पेपराचेर एडवर्टायज येयली की म्हादयच्या प्रकरणांत आंदोलन मोठें मास मिटींग अरेंज करपाचें. आतां हो सगळो प्रकार आयकल्या नंतर वेपाऱ्याकूय तेजे धास्की बसली, कारण आमी हेज्या पयलीं अनुभव घेतला. एकदम 10-20 हजार जर लोक सांखळेन येयले आनी त्या दिसा बाजार आसा आनी बाजाराच्या हेतून आदींच पयलीं आमच्या बाजाराक कंजेशन आहा, तो स्वता कॉन्सुलर CP सांगता की सगळे वेवस्थीत बसले, तरी सुद्दां गाडयो पार्क करपाक प्रॉब्लेम येताच आसा आनी तितको जागो आमकां पार्किंगाक ना. आनी ह्यो इतके जर लोक येयले, सादारण 500 सुद्दां गाडयो येयल्यो बाजारात मार्केटात, जाल्यार सबंद ट्राफीक जाम जाल्या शिवाय रावची ना. हे कोणीय सांगता, कोणीय सांगतलो की सांखळेच्या बाजारात जर 500 गाडयो वांगडा येयल्यो हे अभाव आसतल्यो, इतक्यो गोंयाभरच्यो गाडयो येतल्यो आनी त्याच्यामुळे तो ग्राउंड प्रत्यक्ष मार्केटान असल्या कारणान हे कंजेशन स्वाभाविक आसता. एरिया ल्हान आसा, गल्ल्यो कश्यो आमच्यो बारीक बारीक रस्ते आसा, त्याच्यामुळे व्हडलो प्रॉब्लेम हो आमकां दिशाभूल करता. आमचो CP प्रत्यक्ष तेणें कोणाकूच कॉन्फिडन्सान घेवना, ना कॉन्सलरांक, ना बाजारांतल्या मार्केटल्या लोकांक, ना ते वेपारी संघटनेक. स्वता वन मॅन शो करून तेणें ते केलें. जर आमकां जालें जाल्यार आमी ताका परवे वेवस्थाय सांगतले ते गांवा भायर तितकोसो जागो पडलेलो आसा, तो 1 किलोमिटरच्या भितर खंय बी जागो आसा भरपूर. त्या ग्रावंडाचेर तेणें केदोय मास मिटींग घेवं येता, कितकी 20,000ची घे 25,000ची घे, आमकां कांयच तेजें पडलेलें ना. पण हो जो नुसतो बेश्टो डॉक्टराचेर टिका करता हे आमकां बरें दिसना. हे त्याच्या चुकीमुळे ह्यो गोष्टी घडल्या, तेंच्यान ते सांगलें. पण तरी आदित्य भंगे म्हणून हेणें थंय एप्लिकेशन दिलें की आमकां सेलिब्रेशन ओपिनियन पोल सेलिब्रेशन करपाक परमिशन दिवचें आनी अवघे लोक येतले म्हणून. हेजे आदाराचेर तांकां परमिशन दितलें, म्हणून ते तेजेर उरले ना, तेंच्यांनी मास मिटींग आनी वेगळोच विशय केलो म्हणून रिवोक केलें. आवयचो म्हटल्यार म्हादयचो मोग उक्तायतना दयानंद बोरयेकारान इतली तयारी दवरल्या की सोमार सोडून आनी खंयच्याय दिसा ते सभा घेता आसतीत जाल्यार खंय तो स्वता तांचे बरोबर सभेक बसतलो. आयकात दयानंदाचो म्हादय मोग. पण जेन्ना ते सांगता सीओन एनओसी रिवर्क केली म्हणून, पण सीओन तेजेर तांकां पॉयंट घालून दिले, समजा जर कोणाचो प्रॉब्लेम येईल जाल्यार आमी ते रिवर्क करतली म्हणून. आनी ती मिटींग येयना जी एनओसी दिवंक जाय, कितें ग्राउंड बुकींग करूंक जाय जावं हॉल बुकींग करूंक जाय, ही आमची मिटींग केन्ना येयना. हे सीओचें काम. तेजेर कोणी दबाव घातलो, सरकारान दबाव घातलो जावं CMन दबाव घातलो अशें कांयच ना. तुमी हो सोमा सोडून केन्नाय हे आमचोय सपोर्ट आसा, आमी येता. तुमी मिटींग घेता जाल्यार आमी आसा, आमकां म्हादय जाय. आमी अशें न्हू की म्हादय विशीं आमी कसलें राजकारण करिना, आमी बसूंक तयार आसा, आमकांय जाय. पण खंय तरी एक टिका करूं नाका की सरकारान अशें केलें म्हणून. सरकारान खंयच तेजेर दबाव घालूंक ना. ते सीओचें काम. सीओ गव्हर्मेंटान हाडून बसयला, सीओ जो आपणाक कितें बरें दिसता, जे कायद्यान कितें आसा तेच तो करता. जेन्ना बाजारकारांची तिकडे एनओसी गेली तेन्ना तेकाय दिसलें 400-500 गाडयो येयल्यो त्यो दवरतलो खंय, दवरूंक जागो ना आनी सबंद बाजाराची वाट लागतली म्हणून तेणी ते केलें. तांकां घेवपाचें आसा. सोमा सोडून केन्नाय हे आमी हजर आसा, आमी बसूंक तयार आसा, आमकांय म्हादय जाय.
गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार. दाबोळी विमानतळार येवपी टुरिस्टांक कसलेच तरेची गैरसोय जावची न्हय हेची जतनाय सरकार घेतले. ते खातीर आमी थळावे पंचायतीचेरय जबाबदारी दिल्या. दोनूय विमानतळांक समान महत्व दितले, येरादारी मंत्री माविन गुदिनोन सांगले. दक्षिण गोंय हॉटेल वेवसायिकांची जोड बसका आपयली. येरादारी मंत्री माविन गुदिनो दाबोळी विमानतळ आनी संबंधीत विशयाचेर चर्चा घडोवन हाडली. नौदळ, आरटीओ, गोंय विमानतळ प्राधिकरण, कदंब महामंडळ अशा विविध विभागाच्या अधिकाऱ्यांचे हजेरेत ही बसका जाली. आम्ही आता ती रेस्पॉन्सिबिलिटी पंचायती दितली. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट आम्ही तांकां व्हेकल विथ अ क्रेन दितली. And they are 100 Sarpanch is here, Mr. Kamla Prasad Yadav. They have agreed to undertake the responsibility. कित्याक कांयच्या कांय पार्किंग जावन सगळ्यांक ब्लॉक करता. पॅसेंजर हाती धरून मेन रोडार वता ते टॅक्सीन इलिगली बसोवपाक. सो दिस थिंग शूड स्टॉप बिकॉज टुडे इट इज अ रियलिटी. वी हॅव टू एअरपोर्ट्स. वी आर नॉट कम्पिटिंग विथ एनीवन. वी हॅव आवर ओन व्हॅल्यू. They have their own value, but we want both synergies to combine well, and we want to give the best to the travelling public, to the tourists. This is the emphasis. For the sake of Goa, for the sake of our economy, for the sake of tourism, we know the footfalls should only increase by leaps and bounds, as is the trend today. So there is, as I say, there should be a good combination of synergy as far as Mopa and Dabolim is concerned. And I think that way Dabolim has played a very important and awesome role. It will continue to play so. And I have told the South Goa hoteliers, don't be even by chance apprehensive of anything to the contrary which goes with the view that Dabolim will, operations at Dabolim will come down or they will change. Figures speak otherwise. As to the actual numbers and what they have done, I would like you to hear from them, because I will always be saying, as the local MLA and the minister in the government of Goa, we have not received any request for reduction in the traffic. In fact, on the contrary, the request has been there for increase in traffic. So over the last month to the next month, which is the forecasted month, so we are going to have a little more traffic. As far as the landing slots are concerned, we've offered as much as 340 slots. That itself the airlines are not able to match up. So there is no shortage of slots to land. In fact, there are in excess. Right now we have more than 150 slots which are still vacant, which the airlines can comfortably use. And all the development which is happening, we've upgraded our airport to the Cat 2, which is at par with Mopa. So in case of low visibility monsoons, also the aircraft can now land. Earlier that was a limitation. So every which way, I think that it is moving in the right direction, and the traffic is not reducing, at least in the foreseeable future. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरुमा आले. WIRC आणि ICSIच्या जोडपालवान ESGचो प्रॉडक्ट आणि त्याचे टिकाऊपण ह्या विशयाचेर परिसंवाद जालो. अर्ध्या दिसाचो हो परिसंवाद शुक्रारा पणजी जालो. एक्सपर्टांनी ग्रीन प्रोडक्ट्स आणि ग्रीन बिझनेसाचेर ह्या परिसंवादात माहिती दिली. पळयात. We have solutions for thermocol, replacement for thermocol, plastic and many other packagings which are conventional but polluting, and we have all eco-friendly packagings or material which is used instead of thermocol and others. Today I am here to talk about green products, green businesses and the compliances of ESG, because nowadays, as Mr. Mangesh Raikar said, India is a very big hub for export, and if anybody wants to import from India, any other country, they're looking at ESG. Like earlier they were looking only at financials, today they are looking at the entire ESG, and if only the companies are ESG compliant, then they prefer to buy from these clients. So being company secretaries, these people would be the right people to understand what the eco-friendly products are, what are ESGs, what are their compliances, and then that is why we are here to talk to them about. I'm sure they all know, but we're talking in more details about certain topics, and that is how we are here today to talk to them. This is on the newly emerging concept of ESG and sustainability. Now the businesses are changing the way they were operating earlier. So that is how this concept is gaining importance and becoming a hot topic for discussion.
We are also privileged today because this is where we got some industry expert, the society expert from Goa. We are, as an institute and Goa chapter member association, we believe that industry and the professional, they should work together, understand each other problem, and see that the solutions for the betterment of businesses are achieved. That is where we are also tying up with the institutions like Goa Institute of Management. We are very happy to mention that the Goa Institute of Management has decided to enter into MOU with Institute of Company Secretaries of India. We hope that such MOUs will also be undertaken with organizations like ASSOCHAM. We already have such MOU with Goa Chamber of Commerce. So we are very happy that we are now focusing on programs like this, and the organizations like ASSOCHAM, Goa Chamber of Commerce, Goa Institute of Management, will bring in lot of value for all the stakeholders. Today, world is looking at India for supply. We are termed as the manufacturing hub, and if we need to promote our exports, then naturally we have to incorporate these new protocols which are introduced through ESG. And I'm sure in the implementation of all this to the industry, the company secretaries as well as the chartered accountants have a great role to play, and they together would enable that the industries carry out the protocols laid down by the various UN as well as other bodies of the international standard. And I'm sure we will come out flying winners in the times to come. And again, I would congratulate and thank the Institute of Company Secretaries Goa chapter for undertaking this program here. घेऊया एक लहानसं विसव. विसव उपरांत पळया उरिल्ल्यो खबरो. मनीस आणि जंगली जनावरां हांच्या मदल्या नात्या मदली दुराय दिसा मातशी वाडत चल्ल्या. नार्वेतीची देख पळोवपाक मेळ्ळ्या. 2 म्हयने पिरायेचो बिबटो रान सोडून नार्वेच्या मर्मवाड्यार लोकवस्तीत पावलो. झोपांनी घुस्पून उरलो. केरी रेंज RFOचे मजतीन प्राणी मित्र अमृत सिंगान तेका रेस्क्यू केलो. सांचे 5:30 सुमाराक म्हाका एक कॉल येयलो नार्वेच्यान, जे मर्मवाडो म्हणून आसा थंयसर एक लेपर्ड कप जे आसा ते घराच्या देगेक येवन एका खाचीन येवन बसला. सो त्या बरोबर हांव आनी म्हाजी चली आहा पळय ARS मेंबर आहा तेका घेवन हांव डायरेक्ट आमी थंय त्या स्पॉटार गेले की पळोवपाक गेले की आसा खंय कंडिशन कितें आहा जाल्यार पळयता जाल्यार ते एका माती पडलेली म्हणजे एक कडो आसलो, ते कड्याक मातशें हे आसले डोल कशी आसली आणि सबंद झीळ आसली सायडीक. त्या कंडिशन ते बसलेले तेतून पयले जाल्यार अशें दिसलें की ते सामके जाम आसले आणि खूब तेंप म्हाका दिसता तेका खावपा पिवपा मेळोना. त्या बरोबर हांवें सोमतेच ते कंडिशन पळोवन पयलीं म्हाजे विचार आसले की एका रानान तशेंच हे करपाचें कित्याक तेजी आवय बी कितें आसा लागीं. पण म्हाका अशें तेजें कंडिशन पयल्या उपरांत कळ्ळें की तेका व्हरोन तेका थंय सोडून देवप म्हणजे ते मरतले जाल्ले. सो हांवें डिपार्टमेंटाक फॉरेस्टाक फोन केलो आणि फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे जे डेप्युटी RFO आहा तेंच्यांनी सोमते आपली टीम घेवन त्या स्पॉटार पावले आणि तेच्या उपरांत आमी रेस्क्यू ऑपरेशन स्टार्ट केलें. सो तेका मागीर सरावंडींग क्लीन करून तेका मागीर ते वयर थंयच्यान ते एका झिळीन मागीर लिपोवन रावले कारण लोकांची गर्दी आसली. हो स्पॉट जो आसा तो आमचे सप्तकोटेश्वर देवूळ आसा पळय तेच्या ऑपोजीट डायरेक्शनान आसा आणि दुसरें म्हणजे तेच्या वयल्या वाटेन सबंद खाणी आसा जी चिऱ्याची खणी. लोकांचे खूब थंयसर विरोध आसलो की त्या खाणीक लागून खुबशीं जनावरां जी आहा ती सकयल धांवन येतात. खंय तरी हे जे एनिमल आणि मनशाच्या भितर कॉन्फ्लिक्ट जे जावपाचे आहा ते केसीस आनी फुडें वाडोवंक शकता. गोवा 365 खातीर नार्वे मयेच्यान महेश कोवेकार. सावड्डेचे शेल्डे वाठारांतली सातेरीची जात्रा व्हडा उमेदीन मनयली. ही जात्रा 12 वर्सांनी एकदा जाता. देखून जात्रेक गर्दी जाता आणि उमेदीक ओंतो येता. पळया गोवा 365च्या रिपोर्टरा वांगडा शेल्डेची आगळी वेगळी जात्रा.
गोंयाक धार्मीक रितीरिवाज आनी परंपरा खूब म्हत्वाचो आसा. त्याच भशेन सातेरी देवस्थान म्हणजे हांगा शेळडेक सातेरी देवस्थान आसा, बरें नांवाजलेलें देवस्थान आनी एक जागृत देवस्थान. ह्या देवाची 12 वर्सां नंतर एकदां जात्रा जाता. आनी एक अजापाची गोश्ट म्हळ्यार ही जात्रा आसा की देवीचो प्रसाद देवीक सांगणे घालपा खातीर एक सावद म्हणजे रानडुकराचें सावद करता. 12 दीस पर्यंत जे शिकारी आसा, गांवचे शिकारी आसा, जे कास करपी आसा ते 12 दीस आनी तातूंत भितर अनेक लोक आसता. हे गांव 12 दीस पयलीं ह्या गांवाक भोंवता आनी जो शिकार तांकां अनेक ते सांगताले. जेन्ना शिकारी विचारले, शिकारी म्हणटा की आमकां अनेक जनावर मेळटा पूण आमी तेन्ना कोणाकूच ताका शिकार करपाचो आमकां हें नासता. पूण रानडुकराचें सावज, रानडुकराक मारून ताचें सावज करून नंतर तो आयज ताका देवीचो प्रसाद चडयता आनी नंतर तांचे 12 दीस नंतर ही जात्रा सुरू जाता. ही परंपरा अनेक वर्सां कोणाकूच ताची सारकी हिस्ट्री खबर नाशिल्ल्या कारणान तरी ही परंपरा अनेक वर्सां पर्यंत चालू आसा. आनी देवीक आज तो रानडुकर मारून काल तो 12 दीस जाले. 12 दीस जे शिकारी आसा ते गांवचे कोण शिकारी आसा ते 12 दीस पर्यंत भोंवता, राना बरोबर भोंवता आनी काल तो 11 दीस पर्यंत तांकां कशेंच सावज रानडुकराचें मेळना. 11 नंतर परतून एकदां 12व्या दिसा परतून देवीचेर अवसर आयलो आनी देवीचो अवसर आयलो आनी तिणी सांगलें की परतून एकदां धडे सायडीक जावं येता. 10 दिसाचे 11 वरांचेर तांचे सावज दुकर आशिल्ले. त्या नंतर जे शिकारी आशिल्ले शिकाऱ्यांचे तांणी गांवांनी वाजत गाजत तांचे स्वागत केलें. शिकारी आशिल्ले 10-12 शिकारी आशिल्ले तांचे सगळे स्वागत केलें ते गांवच्या लोकांनी आनी तांकां मानान तांकां घेतले आनी तांकां हार घालून तांची आरती केल्यो. असो हो वेगळो गोंया भितर एक वेगळोसो उत्सव पळोवपाक मेळटा. 12 वर्सां लागून ही जात्रा येता. 12 वर्सां नंतर आयज म्हळ्यार आज देवीचेर तो प्रसाद चडयले नंतर 12 दीस परतून सुतक म्हूण आसता आनी 12 दीस नंतर जात्रा सुरू जाता. आयज रातचें जे पळय सांगवाद मारिल्लें रानडुकराचें सांगवाद मारिल्लें ताजें मट्टण करून गांव देवळां भितर ताजो प्रसाद चडून अख्खे गांवां भितर वांटलो जाता. अनेक लोक हे भावीक लोक हे जागृत देवस्थानाक हो प्रसादा खातीर स्पेशल येता. अशी ही परंपरा गोंया भितर अशी अनेक देवळां आसा आनी अनेक देवळाक वेगवेगळी परंपरा आसा. ही सातेरी देवळाची परंपरा गेल्ल्या अनेक पिळग्यां साकून चालू आसा. आनी हे नंतर हे गांवांक भितर बाकीचे जे तांगेले वेव्हार आसात जावं तांची दिवजां आसात ती ही 12 दीस नंतर 12 वर्सां नंतर ही जात्रा येता. 12 वर्सां नंतर ही जात्रा येता आनी 12 वर्सां नंतर जी भुरगीं आसता जी दिवजां करपा आसता ती ही तर जात्रा जालना जाल्यार परतून तांकां 12 वर्सां तप करचो पडटा. अशी वेगळे तरेचो हो उत्सव जे शहरी सातेरी गांवांक जाता. गोवा म्हायती प्रहर सावर्डेकर. आयचे हवामान सुकें आनी थंड उरतलें. गोंयांत सध्याक शिंयाचे ल्हार चालू आशिल्ल्यान दनपारचें तापमान 32 डिग्रीच्या वयर वचचें ना. थंड वारें घोळटलें. सांज वेळार उणें तापमान 18 डिग्रीच्या सकयल देंवतलें. अरबी दर्याक खुबळपाचो आसा देखून बोट धनियांक सादूरतायेची शिटकावणी दिल्या. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.